गवळी धनगर समाज जो आसा त्या समाजाक राजकीय त्यांच्या आरक्षणाची त्यांची अनेक वर्सांची त्यांची मागणी आसा आणि त्याची ती प्रक्रिया दिल्ली दरबारी चालू आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आणि ते कंटिन्युअसली ती फॉलो करीत आसा. गाकुवेद म्हणून त्या वेळाचेर सगळ्यांचो एकठांय हें आशिल्लो तातूंत भितर हे 3 समाजांचे मान्यता मेळ्ळी. फक्त एकच धनगर समाज आसा जो मुळात सुरवाती पासून 1963 पासून थंयच्यान आतां पर्यंत जो सगळो प्रयत्न करीत आसा. सगळ्यांत पयले आरक्षणाची मागणी तर तांचीच आशिल्ली आणि तांची मागणी सरकारी दरबारात टॅक्निकल प्रोसेसाक लागून खंय तरी वयर सकयल जायत आसा अडकून ती तांची मागणी आसा ती बेगीन जावपाक जाय अशी. कितली कडेन मागणी केली तेंच्यांनी? तांची मागणी आतां पासून न्ही, जुनी मागणी आसा. फक्त ते कॉरस्पॉन्डन्स जातात आणि तातूंतल्यान मागीर ते रिपोर्ट्स आसतात आणि कितें आसता ती सगळी प्रक्रिया आसता. ती सगळी ती तांच्यांनी सगळी पूर्ण करीत आसात कितें कितें लागता त्या त्या खातीर ते म्हाका एक मेळपाक आयिल्ले अध्यक्ष ह्या नात्यान आणि ह्या मातसो प्रयत्न करपाक सुटावो करपाक रिजॉल्व करपाक मातसो प्रयत्न करचो असो. लोकसंख्या आहा तितली तेंची? सगळ्यांत कमी लोकसंख्या, खरें म्हणल्यार मायनॉरिटी भितर खूब कमी लोकसंख्या तांची आसा. सरासरी 30,000 पर्यंत तांची लोकसंख्या आसा. पण जातली रिजल्ट? मागणी तांची रास्त आसा. गोंयचो मूळ जे आसा भूमिपुत्रां भितर धनगरांचो समावेश आसा आणि तांचा गवळी धनगर आशिल्ले कारणान अनेक स्टेटींनी वेगवेगळे तरेन आसात धनगर समाज आणि तसो ह्याय समाजाची एक वळख वेगळी अशी आसा. तांच्या मागणीक अनुसरून सरकार दरबारी प्रयत्न चालू आसा.